साम पावलान करिंगरांग बरयल्या पहिल्या पत्रांतले वासाप आणि आता बोंब्यांक बेठेलेल्या खाना विषयांत तुम्ही सांगतात ते प्रमाणे आमकां सकटांक ही जाणवाय आसा म्हण आम्ही जाणा. पूण जाणवाय आमकां हंकारी करता, मोग मात्र आमकां वाडावळ दिता. कोण एकलो आपूण खांय इल्लें जाणा म्हण चिंता जाल्यार तो जाणा जाय जय जाल्लें फाव ते परी जाणा जावंक ना. पूण देवासो मोग करता ताका देव वळखाता. तर बोंब्यांक बेठयलेल्यो वस्तू कोणेय खावयेत? बोंबे म्हणलें ते संवसारांत कांयच न्हय आनी एक देव शिवाय दुसरो ना म्हण आमी जाणा. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात, तरी आमकां आसा एकच देव बाप. ताचे थावन सर्व वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेता. आनी आसा आमकां एकलोच सोमी जेजो क्रिस्त. ताचे मुखांत्र सर्व वस्तू रसल्यात आनी ताचे मुखांत्र आमी जियेता. पूण समजोनी सकटांकी आसना. थोडे बोंब्या पुजा करचे संवयेंत काल पोरपोर्यान इतले रोंबोन आसलेले की ते आतां खातात ते खान निसायकी बोंब्यांक समर्पीत जाल्ले म्हण ते लेखतात आनी तांचे अस्कत अंतस्करण मेळयतात. अशें तुजे जाणवाये वरवीं तुजो अस्कत भाव नास जातलो. ख्रिस्त ताचे पासत ही मर्न पावला न्हय. हे परी तुज्या भावां विरोध तूं पाताक करतना आनी तांच्या अस्कत अंतस्करणाक लुकसाण हाडटना ख्रिस्ता विरोधूस तूं पाताक करताय. देखून खान म्हज्या भावाक पातकाक कारण जाता जाल्यार हांव केदेंच मांस खावंसो ना. कित्याक म्हजो भाव पातकांत पडचो म्हाका नाका. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक: सासणीक जिविताच्या मार्गान म्हाका सलय सोमया. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखाताय. हांव केदना बसतां आनी केदना उठतां तें तूं जाणाय. पयस थावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडतां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. श्लोक: सासणीक जिविताच्या मार्गान म्हाका सलय सोमया. म्हजे अंतरंग तुवें घडलाय, म्हजे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. देखून हांव तुका अर्घां दिता. विजमीत तुजी कृत्या हें हांव करेंस जाणा. श्लोक: सासणीक जिविताच्या मार्गान म्हाका सलय सोमया. देवा, म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजे काळीज वळखोन घे. म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखोन घे. हांव वांगडे वाटेन चलता की मन पळे आनी सासणाच्या जिविताचे वाटेन म्हाका सलवन वर. श्लोक:
शासनिक जिविताच्या मार्गान म्हाका सलय सोमिया. सा लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. पूण म्हाका खान दितल्या तुमकां हांव सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तुमकां द्वेषितेल्यांक बरें करा, तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमचे निंदा करतेल्यां पासत मागा. तुका एका पोल्यार मारतेल्याक दुसरोय पोलो दाखय. तुजो शेळो काडन व्हरतेल्याक तुजो दोगलोय व्हरोंक आडाय नाका. तुजे लागचे विसारतेल्या हरयेकल्याक दी, आनी तुजे मन कितें आसा तें कोणी काडन व्हरीत जाल्यार ताचे लागचे पाठी विसारी नाका. हेरांनी तुमचे थंय कशें सलासय म्हूण तुमी अपेक्षितात, तशें तुमी तांचे थंय सला. तुमचो मोग करतेल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तांतू तुमकां कितें पूण मेळात. पातखी आपणाचो मोग करतेल्यांचो मोग करतात न्हय. तुमकां बरें करतेल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तांतू तुमकां कितें पूण मेळात. पातखी तशें करतात न्हय. जांचे कडचे पाठी मेळटले म्हूण तुमकां भरवोसो आसा, तांकां मात्र तुमी उसने दिवचे जाल्यार तांतू तुमकां कितें पूण मेळात. आपणें दिल्लें तितलेंच आपणाक पाठी मेळटले म्हूण चिंतून पातखी एकामेका उसने दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तांकां बरें करा, पाठी घेवची आशा नासता उसने दिया. तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची, कित्याक तो अनुपकार्या आनी खोच्यांतय दयाळ. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ, तशी तुमी दयाळ जाया. हेरांची झडती करिनाकात आनी तुमची झडती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बक्षानें मेळटलें. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. बोरत्या मापान धांबून हालोवन आनी भरून वमताशें मेजून तुमच्या लेसांत घालतले. ज्या मापान तुमी मेजोन दितात त्याच मापान तुमकांय पाठी मेजोन दितले. देवाचे उतर हे वखानी तुका क्रिस्ता.